बाबाचे बुधाचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सुमियां जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्यांचं एकवट तुमचे सौम्य असो. तुमचे सौम्य असो. मगच्या बाबा बहिणीनो, आईस आम्ही भाग्यवान ख्रिस्ताचे 5 नोव्हेंबरचं प्रमुख एकठांय जाल्लीं आसा. आईज मीस आमी केरीत भाशेन भेटयता मागूंक इग्रेज वाड्यांतल्या सगल्या आमच्या बाबा भयणां पासत. ह्या समुदायांत रावतल्या कुटुंबा पासत देवान तांकां राखूंक आनी सांबाळूंक, तांकां बरी भलायकी सावत पावत करूंक आनी ह्या मारेकार पिडेंतली तांकां वाटावंक. तशेंच ह्या मिसांत आमी उलास करता सगल्या आमच्या परदेसांत आसलेल्या बाबा भयणांचो. जायतीं आमची भाव भयणां परतून गोंयां येवंक सोदतात, पूण लॉकडावन जाल्ल्यान तीं थंयसरूच शिरकल्यांत. आमच्या भारत देशांत पर्यान जायतीं आमची गोंयकार भाव भयणां दुसऱ्या स्टेटींनी आसात, जावं मुंबय आनी दुसऱ्या जाग्यांचेर परतून गोंयां येवंक सोदतात, घरा येवंक सोदतात, पूण तांकां येवंक मेळना. कित भाशेन तांचो गुडास करुया आनी मागुया तांचे पासत. सरकारान जाता तितले उपाय घेवंक तांकां परतून सालोमती घरा हाडूंक. तर तांचो गुडास करताना तांचे पासत मागुया देवान तांकां आसा थंयसर राखूंक आनी सांबाळूंक, अदी करून ह्या पिडेंत न्ही तांकां एके भाशेन वाटावंक. ह्या मिसान वांटो घेतना आमच्याय कासकीन तसावा पासत मागुया, आमच्याय कुटुंबा पासत मागुया. केले भाशेन गुडास करुया आमच्या पिडेस बाबा भयणांचो. कोरोना व्हायरस पिडीक सांपडल्या सगल्या आमच्या बाबा भयणांक पेकुणी मेळूंक, तीं बरीं जावंक, तांकां भलायकी मेळूंक आनी परतून तीं आपल्या घरा येवंक. जायतीं जाण हॉस्पिटलान आसात, क्वॉरंटायन जाल्लीं आसात, तीं आपल्या कुटुंबा सांगाताक परतून एकवटूंक मागुया. सोरी सोगलीं चिंतना मनान धरून ह्या मिसांत आमी भक्तीपणीन आनी भावार्थान वांटो घेवया. फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर सगल्या आमच्या पातकांचो आमच्या चुकींचो ग्रास करुया देवा लागीं आनी आमच्या भाव भयणां लागीं आमी कालतिकायेन बोक्सणें मागुया. सोद पोरबेदार देव बाप, आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिवितांत पावूं. आमेन. प्रार्थुया.
प्रभु भावनी ना वेर भाग्यवन कुर्सा लगीन गोसा खीर मगुया गोरजो ते पी दौरुया भावार्थान मगुया भाग्यवन कुर्सा वरवीं देव हम सोर मगनी आयकून घूंक आनी शार्ती पाक स्वर्गीं बापा जेजू या पुलो जीवनपणा वरवी गायला सोयबाक तू वकोत लायताय आनी ते नवे करून सासणाच्या जिविताक तयार करताय तुवें बासायलोनी देणी आमी उळखूंक पावल्या ती आमकां मेळटली म्हूण आमी दुबाव दोरिना जावच्याक आमचो बावार्थ आनी बोरवासो तीर कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयताय सासणांच्या सासणांक दोर्मुदूताच्या इतिहासा वेले वाचप अंतुकेक आनी आयकोनेक थावन थोडे जुदेव आयले खोर्जेक खूब धावन ताणें पावलोक फातरायलो आनी तो मेलो म्हणसोच म्हूण ताका शारां भायर ओडून व्हेलो पूण शीस येवन ताचे भोंवती एकोटले तेन्ना तो उठलो आनी परतून शारांत गेलो आनी दुसऱ्या दिसा तो बान्नाबासा बरोबर देब्रेक केलो देर्बे शार शुभोतो मना परगोटूंक जायते शीस केल्या उपरांत पावलो आनी बान्नाबास लिस्तेनियाक आनी आयकोनींतल्यान अंतोकेक पडटले ताणें शिसांक गोठाय दिली आनी भावार्थांक थीर रावात म्हूण सांगलें देवाच्या राजान भितर सरूंक जायते कोश्ट दोग आनी आमी सोसूंक जाय अशें ते म्हणटाले दर एके पवीत सभेचे ताणें जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करूंक जाचे ताणें विस्वास दवरलो त्या सुम्याचे आदीन तांकां केले पेसिदिया प्रांतांतल्यान ते पॅनफिलेक पावले पेरगा गांवांत देवाचें उतर परगटच ते आतालेक गेले आनी थंय थावन थारवार बसून अंतोकेक पावले हाचे आदी ह्याच शारांत ताणें सोंपयलेल्या वावरा पासत भावार्थ्यांनी तांकां देवाची मोजत मागूंक तांच्याच हातांत घाले हांगा पावतच पवीत सोबेक ताणें एकठांय केले आनी देवान आपणाक केले तितलेय खबर तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांत ताणें भावार्थाचें दार उगडलें तेंय बी तांकां सांगलें शिसां बरोबर ते थंय जायतो काळ रावले देवाचे उतर हे देवाचे बोल उपकार आमचो जबाब तुजे पोप सर्वेस्परा तुजे राजवटकेची महिमा गाजो सगळीं म्हणुया तुजे पोप सर्वेस्परा तुजे राजवटकेची महिमा गाजो तुवें रचलाय तें सगळें तुका दिनवासूंक सर्वेस्परा तुजे बोग तुजें वंदन करूं तुजे राजवटीची महिमा गाजो आनी तुजे पदवी परगट करूं जबाब तुजे बोग सर्वेस्परा तुजे राजवटीची महिमा गाजो अशें सगळ्यांक मनशांक तुजी वट्टी कर्तृत्वां आनी तुजे राजवटीची लोकलोकीत महिमा पळीत जावं तुज्या राज म्हटल्यार सासणाचें राज पिनकेचे पिनकेक तुजी राजपदवी तोपता जबाब तुजे बोग सर्वेस्परा तुजे राजवटकेची महिमा गाजो म्हज्या तोंडांत सदांच आसूं सर्वेस्पराची वाकांनी आनी ताचे पवीत नांवाची सगल्यो रचना स्तुती करूं सासणाच्या सासणांक जबाब तुजे बोग सर्वेस्परा तुज्या राजवटकेची महिमा गाजो उद्गार सर्वस्पराक सोयसो
कोष्ट मरोन सोसू मेल्यांतलो पुनर्जीवन जावं आनी अशें आपल्या मोहिमेंत भितर सरूं हें सगळें क्रिस्ताक घडूंक येवंक जाय आसलें. सर्वेस पोर तुमचे सोबे आसूं. जेवा पोरमणें जेजू क्रिस्ताचे शू वर्तमान. जेजून आपल्या आसिसांक म्हणले, शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचें काळीज उचांबळ व बेजोड जावं न्हय. हांव वेतां आनी हांव तुमचेशी येतां अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां. तुमी म्हजो मोग केलो जाल्यार हांव बापा सोशी वेतां म्हूण तुमी संतोश बरीच जातोल्यात आसल्यात. कित्याक बाप म्हजे उन व्हड हें घडून आयले उपरांत तुमी विस्वास दवरच्याक. आतां हें घडचे आदींच हांवें तुमकां सांगलां, आनीक तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना. ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो, म्हजे वय ताका कसलीच पदवी ना, पूण हांव बापाचो मोग करतां आनी बापान फोर्मायलां तें पाळटा म्हूण संवसाराक कळून येवंक जाय. जेजू क्रिस्ताचे शू वर्तमान हे म्हगोच्या बाबा भयणीनो, आयज नोवेनाचो पांचवो दीस आनी आयज ह्या मिसांत आमी संदान संस्काराचेर कुमसराचेर ह्या साक्रमेंताचे नियाळ करतले. हे संस्कार जेजून आमकां घडून दिल्यात. ह्या संस्कारांतल्यान देवाचो मीत नसलो मोग दोया आनी काकूत आमच्या जिवितांत भावता. ह्या परिस्थितींत आमकां कुमसाराक वचूंक मेळना. लॉकडावन जाल्ल्यान आमकां इगोजेंत वचूंक मेळना. पाद्रीक लागीं वचून कुमसार जावंक मेळना. आनी ह्या खातीर कितली आमकां आडखूड. हो पादकांचो भार आमचेर आसा, आमच्या अंतस्करणाचेर आसा, आमच्या जिविताचेर आसा. गोळी जायती जाण करिजमा दिसांनी एकूच पावटी कुमसा जातात आनी हे पावटी ताका जावंक मेळना. हो भार ती अणभवतात. पूण जायती आमची असली भाव भयण आसात जी ह्या संस्काराक विस्वासी आसात. आनी ह्या खातीर म्हयन्याच्या म्हयन्याक एक पावटी दोन पावटी ती कुमसार जाताच. आनी कुमसार जाल्या उपरांत ती आपलो अणभव सांगतात. आमकां जिविताक समाधान मेवलें, आमी देवाची शांती अणभवली, देवान आमची पादकां भोगशिली आनी आमचें जिवीत लोव जालें. तशेंच आमच्या काळजाक मनाक शांती मेळून अदीक वस्तूंचेर आमच्यांनी दान मन दवरूंक जाता. अदीक बरे भाशेन आमच्यान आमचो वावर करूंक जाता. भोगच्यो भाव भिनू, हो संस्कार आमकां कितलो गरजेचो ती आमकां आतां ह्या दिसांनी गमोवन येतलें. तेन्ना आमकां कुमसाराक वचूंक मेळना. जेन्ना वस्तू आमच्या हातान आसा तेन्ना तांचें मोल आमी नको, पूण जेन्ना त्यो आमच्या हातीन ना तेन्ना तांचें मोल आमी अदीक जाणा जावंक पावता. समटायम्स वी टेक थिंग्स फॉर ग्रांटेड, बट गॉड डज नॉट टेक अस फॉर ग्रांटेड. देव आमचो कितलो मोग करता. आनी ह्या खातीर घडये आमकां कुमसाराक वचूंक मेळना. तरी आसतना जेन्ना आमी भावार्थान मागता देवा लागीं, देव आमकां भोगशिता. जेन्ना आमच्या काळजांत बरी दूख आसा, जेन्ना आमच्या काळजांत दूख आसा आनी आमच्या काळजांतान मनांतान आमी देवा लागीं भोगसणें मागता आनी निचो करता, आमी तें करचें ना करतून दुबावरी देव आमची पादकां भोगशितलो. पूण वय ह्या संस्कारांत देवाची कृपा आमकां मेवता पादकाक पाठ करूंक आनी कृपेचें जिवीत आपणावंक. आनी ह्या खातीर हो संस्कार आमकां गरजेचो. भोवच्यो बाबडो,
जायती जाण म्हणतात हे कित्याक झालं काय कोरोना व्हायरस कित्याक आयलं मनशाच्या पातकाक लागून मनशाची पातकां सुबेज जाल्यात आणि ह्या खातीर गोरी देवान आमकां कास लायल्या आणि जाय ते भाशेन उडयतात पूण म्हगोचें बाब म्हणून आमचो देव रिंगासाचो देव काय आमचो देव आमचे राग काडटा क्रोध काडटा आमचो देव जावन आसा भोगसण्यांचो देव आनी ह्या खातीर देवाची उतर दोन वस्तू आमकां सांगतात दोन गोदेचो निरोप आमकां दिता एके वाटेन देवाचो मोगाचो संदेश आमकां दिता जाल्यार त्याच पवित्र पुस्तकान आमकां देवाचें भोगसणें देवाची दया देवाची काकूत पळोवंक मेळटा इट इज फूल ऑफ गॉड्स फॉरगिवनस जेजू ह्या संवसारांत आयलो मनशांक पातकांतली सोडूंक हो जावन आसा पासकांचो गूट ह्या गुटांत आमी देवाचो मोग पळयता देवाची काकूत आनी देवाची दया आनी ह्या खातीर ह्या संस्कारांतल्यान आमी देवाचो मोग आनी देवाची काकूत सुबापणीन अणभवूंक पावता म्हजे बाबडू आयच्या वाचपाचें नियाळ करता हांव तेन्ना पयल्या वाचपान आमी भाग्यवन पावलू आनी बारनबासाची खबर आयकल्या भाग्यवन पावलू पयलीं आमी जाणा हांव कसलें जिवीत तो जियेतालो पूण देवाची वड काकूत आनी दोया ताणें अणभवली जेजून ताका आपयलो ताका भोगशिलो आनी ताका पाठयलो आपली बरी खबर भरगुटू आनी भाग्यवन पावलू देवाच्या मोगान बरून जेजूच्या मोगान बरून जेजूच्या भोगसण्यान बरून वेता ताची बरी खबर सगळ्या मनशांक दिवन आनी दिताना कितें घडलें जायत ताचें सगळें तेंच घडलें जसो जेजूक नाकारलो जेजूक भेमान केलो जेजूक अपमान केले जेजूक जाय तें सोंसचें पडलें भाग्यवन पावलुकूय आपल्या जिवितांत हें अणभवचें पडलें आयच्या वाचपान ताची खबर आमकां मेळटा लोक तांकां नाकारता लोक तांकां धांवडायता लोक तांकां मारता बुडयता वायट उतरांनी तांकां पाचारता आनी भाग्यवन पावलू हें सगळें सोंसनिकायेन सोंसून घेता देव जेजूच्या मोगा खातीर कित्याक जेजूचो व्हड मोग ताणें अणभवलो आनी ह्या खातीर लोकांक एके भाशेन समजूंक सोंसनिकायेन तांकां मानून घेवंक आनी तांकां भोगसूंक तो तयार आसा जेजू म्हणटा हांव तुमकां शांती दिता जेजू ह्या संवसारांत आयलो आमकां शांती दिवंक भोगसण्याचो एक गूण म्हळ्यार आमकां जाय ती शांती मेळटा जेन्ना आमी दुस्मानकायेन जियेता रागान जियेता तेन्ना आमकां सुसेग आसना आमकां शांती आसना आमच्या मोगान फकत एकूच येता कशे भाशेन आमी तांकां फारीक करतले विंगास कशें आमी घेतले पूण जेन्ना हांव भोगसूंक तयार आसा तेन्ना म्हाका शांती मेळटा आनी आयज जेजू ही शांती आमकां दिवंक आयला त्या खुर्साचेर हेच जेजूचे गूण आमी पळयता एके वाटेन आमी जेजूचो मीठ मेनासलो मोग पळयता जो कोण आपल्या इश्टा पासून जीव दिवंक तयार आसा अजून व्हडलो मोग ना जेजू ह्या क्रुसार मरता आमच्या मोगा खातीर दुसरे सुवातेर जेजू म्हणटा बापा तांकां भोगोस ते नको ते कितें करता ते त्या क्रुसाचेर कश्टाचे व्हडवळ्याचें मरण सोंसतना आपल्या दुस्मानाक भोगसूंक तयार आसा आनी हेच जेजू आयज आमकां शिकयता आमी एकामेकाचो मोग करूंक आनी त्याच मोगान एकामेकाक भोगसूंक म्हजे बाबडो ह्या दिसांनी आमी घरांत आसा आनी कितले आमकां त्रास जाता जायत जायते पावटी कडेन अशें आमचें सगळें घडोवंक ना सगळीं एकाच घरांत भोंवत इतलो वेळ आमच्या आमी एकामेकाक सगळें सारता आनी तेन्ना जायते पावटी आमचे मदें उजत जाता आमी एकामेकाक कितें म्हणटा एकामेकाक समजून घेवंक आनी सोसून घेवंक आमी तयार आसना जायती आमची मदें किजलां पूण बरे देवान संदी दिल्या काय आमी एकाच घरान बंद रावन फुडें आमी एकामेकाक आवडनात एकामेका लागीं आमी उलयना आनी तरी आसतना त्याच घरान आमी बंद आसा सगळीं सांगाता देव आमकां कितें सांगूंक सोदता जायत आमी पळयता जेजूच्या जिवितांत आनी उपरांत भाग्यवन पावलू आपल्या जिवितांत अणभवता तो गूण जावन आसा सोंसनिकायेचो पेशन्स सोसून घेवपाक जेजून सगळें सोसून घेतलें आनी त्या सोंसनिकायेन ताणें भोगशिली भाग्यवन पावलूक जाय ते तरेचें हिणपण भोगचें पडलें जेजूची बरी खबर परगडटना पूण हें सगळें ताणें मोगान सोंसलें आनी आपल्या दुस्मनाक भोगशिलें आयज जेजू
हो गुण जीवित अपनावक उलो मारता आनी संदी देवान दिल्या वो सोसनिकायचो गुण जीवित वाड़ूंक घर भुगें आसा आड़े जीव खो बेजो खात आए को जी घोड़े हमें पड़ूंक जाएना पुण एक घोड़े संदी माका सोसनिकायचो गुण शिकूंक सोसनिकायचो गुण अपनावक आ सोसनिकायेन वायट कोत्तेल्यांक बोगसणे दिवंक आमी देवा लागीं बोगसणे मागता तेन्ना देव आमकां बोगसूंक तयार आसा घरांत आमी एकामेका लागीं बोगसणे मागता जायत आनी जेन्ना आमी मागता तेन्ना आमी बोगसणे दिवंक तयार आसा जायत हो विचार आमकां करूंक गरजेचे तर ह्या गोंयनाथ आमी माटो घेता तेन्ना हे देणे आमकां मागुया सायबा ती आमकां सोसनिकायचो गूण आनी ह्या सोसनिकायेच्या गुणांतल्यान आमकां वायट कोत्तेल्यांक आमकां पिडापीड दितेल्यांक आमकां वायट उतरांनी पाजातेल्यांक आमचें नांव उबयतेल्यांक आमकां तो तरेचे त्रास आनी वळवळे दितेल्यांक आमी बोगसणे दिवं जसो तूं आमचीं पादकां भोगशिताय तशीं आमी एकामेकाचीं पादकां भोगसूं आनी इतल्यांच न्हय त्या देवाची काकुती उलो मारुया देवान हें वायट आमचेर हाडूंक ना आनी देव आमचे मरणांत खुशाल जायना आमचे पिडेन तो खुशाल जायना पूण तोय तितलोच सोंसता आनी कश्टवता तितली आमी सोंसता आनी कश्टवता पूण जेन्ना आमी आमचे सगळे दूख ताका उबारता तेन्ना त्याच देवाक पदवी आसा शक्ती आसा हें सगळें तिके भाशेन भोतमूक मागुया येसांनी आमच्या काळजांत दूख धरून आनी एके भाशेन त्याच देवाच्या काकुतीक उलो मारून आनी जेन्ना आमच्या घरांत आमी एकामेकाक भोगशिता तेन्ना आमच्या जिवितांत बिजमितां घडटात तें आमी पळयतले कित्याक आमी एकामेकाचो मोग करूंक तयार आसा आमी एकामेकाक भोगसूंक तयार आसा हें जावन ही मागणी ह्या मिसाचे भेटीन लघुच्या भावभिनी आतां आमची कांय घोस आनी प्रार्थना जेजूच्या पांयाशी दवरुया ताच्या काकुतीक ताचे दोयाळ्याक आमी उलो मारुया तुमचेर देंवतल्या पवित आत्म्याचे बळ घेतल्या आनी संवसाराच्या शिमांचेर पुऱ्यान तुमी गवाय जातल्या आमच्या पवित्र सोबेच्या वडिलांनी देवाक मानता तसलें जिवीत जीव आनी क्रिस्ताचे खरे फाटलावदार जावन आपल्या आतां काल आसलेले पोचे तेंच मार्गदर्शन दिवं तांकां बापाची कृपा मागुया तुमकां विचून काडल्यात आनी नेमल्यात की तुमी वेचे आनी तोखता तसलीं फळां दिवची आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी अदीक करून क्रिस्ती भाव भयणांनी आपलें कार्य मनांत धरून जेजूचीं तत्वां आपणावन आपस्वार्थपण सोडून दिवन गरजेक पडलेले गरजेच्या बरेपणा आनी उदरगती पासत बरें तेंच करूं तांकां बापाची जाणवाय मागुया ताणे आमचो वेलो पिडा रोग उबारलो आनी आमच्यो बोलिक्यो आपणाचेर घेतल्यो जायती आमची पिडेस्त भाव भयणां जावं घरांनी हॉस्पितालांनी गोंयांत इंडियेंत आनी आख्या संवसारांत कश्टवतात ताणी जेसू आपलें बळ आनी आपले पिडेक भिकोवणी दिनार म्हूण मानून घेवन उरलेलें जिवीत त्याच जेजूचेर पातयेवन फुडें सरूंक आनी तशेंच तांचो
सांबाळ करतल्या भाव भयणांचेर देवाचो आशीर्वाद आणि गोटाय मागूया. मोशे पाटले आणि भुरगीं देवाचो रुपकार गोराब्याचो आणि समाजाचो उजवाड म्हूण आमी समजतात. पूण आतांच्या तरणाट्यांचेर नदर मारल्यार चड दूख भोगता. संवसारांतल्या विकार वस्तूंक भुलोवन आपलें जिवीत बिगडलां. तर जेजूच्या अमलीक रगतान तांकां धुवन काडून नवें जिवीत तांकां फावो कर म्हूण बापाची मोसोद तांकां मागुया. भोस्वर्गीचे बापा, आम्ही तुझे फुडें आमची कालती मागणी प्रार्थना दोल्या ती स्विकार कर. तू आमचो मोगाळ बाप, सदांच तूं आमची मागणी आयकून घेताय आनी तुजी दोया तूं आमकां दाखयताय. तूं आमकां सदांच भोगसून तयार. ह्या दिसांनी आमी जायतें वायट केलां आसतलें. हें आमी तुका उबारतां आनी आमच्या पालकांचें भोगसणें आमी मागता. तर आमची तुजी कागदीचो दरकार आनी आमची सगळीं मागणी तूं आयकून घे आनी ती शार्ती पावय. आनी ह्या वायटांतली, ह्या दुयेंसांतली आमकां मेकळी कर म्हण आमी मागता. ह्या क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, हे मोजे तुमचे बलिदान सोद पुर्वेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या आतांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या अन्याके पवित्र सुभेच्छा आदवाक सर्वेस्पद मानून घेऊ. बाबा, सगळ्या देण्याच्या दातारा, तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी भोंवता. आनी जशें इतलो व्हड संतोश बघून संवसारांतूच तुवें तिका फावो केलें, तशेंच स्वर्गींचो तो उचारो व्हरतो उप्रेमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूची नांवी. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित बापा, सोर काणे आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम खडार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणी वर्त्या दबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्तांची बोली. जेन्ना कुसावयत ताणें आपणाचेंच बलिदान केलें तेन्ना ताचे परोम योजनान आदल्या योजनाक सुकुन्नाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सुडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो यात्नीक खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार.
पवित्र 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 दौलवारांचो सुरवेस्पोर तूं सोर्गांनी संवसार पडल्या तुज्या वय भावान मूज सोर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येदार्थाका सोय उन सोर्गी तुका सोय सोय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्यांक जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेचच्या आदीं ताणी दोळो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आसिसांक दिलो आनी म्हणले हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच बरी जेवण जातूच ताणें काज घेतली तुका नोब्यान दिन वासलो ती आपल्या आसिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नोबी आनी सासनीक कराराचें रगत पादकांचें भोगसणें मेलच्या तुमचेय पासत आनी सोमेस मुनशां पासत तें वारोव देलें हें म्हज्या उगडासा करात आवडताचो गुट पोरगो तुया जेसू मेलो जेसू जिवो जालो जेसू नोव्यान येतोलो बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी विलास करता हो जिविताचो हुंडो आनी ही सोरुणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो किदें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड एन रोगोत सेवतलो आमा सोमेस्तां पवीत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचे विस्तारले तुजे पवीत सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचे भाग्योन बापा फिलीप नेरी आमचे गौणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय पुनर्जिवनपणाचो बरवास धरून मेल्ल्यान ते सगळे आमच्या भाव भयणींची काकूट कर तांकां तुजे इस्ताकुदीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या पोजोडीत मुखार मळ पडून फावो कर हांगा एकठांय जाल्या नामा सोमेस्तांचे वेळा दोया कर मामी मागता आनी आज इग्रेज वाड्यांतल्या सगळे आमच्या भावा भयणां पासत आमी किरीत भाशेन मागता तशेंच परदेसान शिरकल्लीं आसा आमची भाव भयणां तांचो उग्रास करून तांचे पासत आमी मागता आनी तशेंच कोरोना व्हायरसाक सांपडल्ल्या आमच्या भावा भयणांक हे पिडेंतले मेकळेपण मेळूंक बरी जावंक आनी आमकांय देवान राखूंक आनी सांबाळूंक आमी मागता आंकवार बरी देवाची माई सांगा ती तिचे पोतीक भाग्योन जुझेक भाग्योन दोम दुथाक भाग्योन जुझेवाजाक भाग्योन फ्रांसीस शावेराक भाग्योन कुर्साक आनी सोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचेय सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू धाय पवीत आत्म्यांच्या एकपणान सोद पोरवेदार बाबा सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक मगोच्या भाव बिनी न्हू जितले पावटी आमच्या बापा हे मागणे आमी म्हणटा तितले पावटी आमी देवाक आमकां भोगसूंक आमी मागता आनी तशेंच दुसऱ्यांक भोगसणें दिवंकूय आदार आनी बळ आमी मागता तर हेंच तेणें आमकां मागतना ह्या संस्कारांतल्यान जी कृपा जो मोग देवाचो आमच्या जिवितांत व्हांवता तो आमी भोगुया हें लॉकडावन सोंपतलें आनी आमकां बेगीनूच ह्या संस्कारांत वांटो घेवंक मेळटलो तेन्ना ह्या संस्काराचो आमी भरपूर फूल काडूया आमचें जिवीत आमी देवाक भेटूया आमचें काळीज आमी जेजूक दिवया आनी तेंच भोगसणें उंडवल्या उपरांत
आमी बोगसण्याची मनशां जावया. हे देणे आमकां दुरेकल्याक प्रभु करून ह्याच प्रार्थनांतल्यान मागून घेवया. आमच्या बापा सोगीच्या तुझे नाव पोवेसा, तुझे राज आमकां यो, तुझे खुशी सरकार सदा, तुझी संसारां सांग आमचो दिसपोतो राज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तुझी आमची पातकां बगस, आनी आमकां तायने पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निबार, दया करून ह्या जिवितान समस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडगुंडाराचे जो क्रिस्ताचे येण्याक आमी भरवांशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सूर पातांतली सुटय आनी सूर आघातांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पोतवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळ्यार नास तूं आमकां जण एकल्याक म्हणटाय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावार्थाचे दिश्टान, आनी तुजे खुशी प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवो चलयताय सासनांच्या सासना. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची ताकत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची ताकत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची शांती दे. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कुरेन रोगोत आमी शोक वेता, ती आमचे जोडटी आनी कास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक भलायकी अनुग्रह दिवं. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली. ह्या शिडीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यां तें आमी सगळीं सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुद्रा म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव भोवीत संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीत मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सोशिल्लो खोडसरून म्हाका कदीच निर्मू नाका. आमेन. भोव मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांचे तुजी दोयाळ दिश्टार. पासकांचे समरुमनीन तुज्या सास्तीक मोगाच्या गुठा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरलें. तर आमकां पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस बसून अविनाशी पुनर्जिवंतपणान आत्म्या कुडी सयत जेजू बरोबर मोहिमेवंत कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. बांबोलीच्या कुसा म्हणे पवित्रत्वेक मागणी. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें मनशा कुळाची सोडवण करूंक खुर्साची वाट विचून काडली. तुज्या पुताक खुर्साचे वळवळे सोसूंक तुवें निर्मिले, आनी ताणें मनशाचे तारणा खातीर ते तुका मोगान उरपिले. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांतले खुरी सोसून घेवंक आनी मनीस कुळाचे सोडणे खातीर ते उरपूंक तुजी कृपा आमकां दी.
मोगळो जेजू तुका कुर्सा रुपात तूं सोगल्यांक आपणाशी उडून हाडटलोय म्हूण तुवें बसायलें. असो तूं ह्या बांबोलेच्या दोंगरा सोगल्या जिन्सांच्या मनशांक उडून हाडटाय. तुजें दर्शन घेवंक आयल्या आमकां शांतीन भर. सोगल्या मनशांत आय मोगाळ कर. पयत आत्म्या जेजू क्रिस्तान तुका सायबणीचेर आनी आपल्या सिसांचेर पाठयलो. आयच्या दोंगरा सभा धर्माचे मनीस एकवडटात. तांची मनां उजवाडाय काळजां मोगान पेटय. जेजूच्या राज विस्तारान सोम्यास मनशांक तांच्या राजान पावय. आमी उपकार मागता ती आमकां दुरेकल्याक फावो कर. आमच्या दुरेकलेच्या गोरसां खातीर आतां आमी योगीपणीन मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित जावं. तुजे राईस आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गा जाता तुजी संवसारांत जावं. नमान मरी कृपेंडलेली सर्वेस पौशदाय आसा. उश्णा मदें तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूजे सूस मनोद बापाक आनी पुत्राक आनी पवित आत्म्या. सर्वेस पोर तुमचे सोबे आसू. आनी सोद पोद बेदार दिवं बाप आनी पूत आनी पवित आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताची शांती मोगान कुरपेन आनी खुशालकायेन जिवंक तुमकां सगळ्यांक धाडटा. Oh, God.